2010 जेन्ना हांव 2007 आमदार आसलो आनी मायनिंगचे ट्रक चलताले तेन्ना अस्नोडच्या लोकांक खूब त्रास जाताले. त्या लोकांचे सदांच घराणे हें आसलें की आमकां एक बायपास दी. आनी खरोखरच जो आतां रोड आहा हो पोर्तुगेज टायमाचो रोड आनी वायडनूय करूंक गावना कित्याक सगळ्याचे दुरी घरां रस्त्याक केले. तेन्ना 2010 हांवें इमर्जन्सी सेक्शन 17 रेनिकेशनान तो एक्वायर केल्लो आनी तो हांवें दिल्ली पर्यंत फॉलोअप केल्लो. पूण इन्सिडेंट 2012 जेन्ना म्हाका हार पत्करची पडली तेन्ना ते 5 वर्सांक तो रोड पेंडींग उरलो. आनी जेन्ना परत 2017 जेन्ना परत हांव निवडून येयलो त्या टायमार हें फॉलोअप करपाक सुरू केलें. इन्सिडेंटली पेंडेमीक कोरोना येयल्या उपरांत त्या 2 वर्सांक कांयच करूंक पावलें ना. पूण लगेच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांच्या माध्यमान सेंटरा कडेन फॉलोअप करून ह्या रस्त्याचे सँक्शन टेंडर करून घेतले आनी तो आयज MVR कंपनीक गावलो आहा. ती जोरान काम करता. CMांनी तांकां सांगलें जाता तितको बेगीन हो रस्तो जावपाक जाय आनी लोकांची जी अडचण ब्लॉक जाता ही सुटोवंक जाय आनी हो बेगीन करून घेवपाक आमचे प्रयत्न आहा आनी जाता तितको बेगीन तो कंप्लीट करून घेतले.